अमोरिस्ट विचार सर वीक्षक अंक मेलविन रोड्रिगस सो प्रणाम मगचनो बो वर्तो संभ्रमसो दिस आयसो प्रत्येक जाऊन आज आम्ही पास्का फेस्ताचे संभ्रम आम्ही आचरण करता या वक्ता तुमका सोमेस्तांक फेस्ताचे उल्लास पटयत असताना आमच्या थंय अनेक संभ्रम थोड्याशा दिसांनी येवंक आसा तो जावन आसा पियुस नगर फिरगयचे विगार भाऊ मनातीक बाप आल्बर्ट क्रास्ता तांचे 25वो जुबल्यावचो संभ्रम ते आचरण करतात आणि आज तुमका सोमेस्तांक तांच्या विशांत थोडी मोठवी ओळख दिवंक एक ल्हानशी झळक तुमच्या मुखार हांव सादर करतां आणि आयच्या ह्या कार्याक आमच्या मदगत आसात मनातीक बाप आल्बर्ट क्रास्ता सर वीक्षकांच्या तर्फेन तुमका कार्यक्रमात मोगाचो स्वागत मागतां. फदर सुरवात करच्या पहिले तुमच्या ल्हानपणाचे जिवीत कसे आसले? आरवा भिरगजेच्या मोरयेच्या कथाबीन वाड्यांच आमचे कुठाम. म्हजो जाणण जाल्लो 1963 इसवेंत एक भोव बरें कुठाम. आमी 8 जाणां भुरगीं मालगडे आनी निमाणे चेडवां थंयसरल्यान अंतरल्यांत उपरांत म्हज्या वयलो म्हज्यागे फुडलो म्हजो भाव धट्टू म्हणटा आमी झुजे ताच्या उपरांत दुसरो तिसरो हांव म्हज्या फाटलें जसिंता म्हूण सांगून धर्म भयण तें ताच्या उपरांतलें म्हजें भयण रिटा कुंटल नगर काजारकर ताचें कुटुंब आसा. ताच्या उपरांत दोग जाण धाकटुले भाव मॅक्सीम मालगड्या घरांत आसा ताच्या उपरांत वॉल्टर तशें आमी आतां सद्याक आसचे स जाण दोग जाण अंतरल्यान. आमचें रैत कुटुंब ल्हान आसतनाच पप्पा मम्मी सांगता आमी तांच्या वावुरांत वांटेली जाता. हर एका कुटुंबाच्या राठावळींनी आमकां पप्पा मम्मीन मेथेर केलां. एका लेकार हांव भाग्य म्हूण सांगीत कित्याक म्हूण सांगल्यार हांव ल्हान आसतनाच भोवशा चवथेंत पांचवेंत आसतनाच हें कोसचें काम या गाद्यांचें कितें पुरा काम आसा आमकां ल्हानतावणांचो शिकयलां. म्हाका मात न्ही म्हज्या भावाकी म्हज्या व्हडल्या भावाकी भोवा पुरबायन आमकां तांणी शिकयल्लें भोवशा नेज लावंक भात लुवंक या कोसूंक आनी कितें काम सगळीचें आसा तें आमी ल्हान आसतना हांव शिकिल्लो. म्हजें शिकप तें कश्टांचें एक्चुली आमचे सुवात हळ्ळेची सुवात आनी इस्काल आमकां लागीं नातल्लें ही गज्ज वसोंगी आमकां पयस स्वतावन 7 किलोमिटर पयस आसलें तरी आमच्या घरांत मागणें आसलें सकाळीं सांजेचें मागणें आसलें आयतार सोद बागेवन पणी सांबाळटले आमी. आमकां ल्हान आसल्यार आमकां खांदार दवरून पप्पा व्हरतालो मिसाक व्हरतालो आनी ह्या व्हड जाता आसतना हात धरून मम्मी इगर्जे व्हरताली आनी बाबार्थ व्हरतो जावन आसलो आनी इस्काल पयशे आसले एलिमेंट्रीक पयल्या क्लासींतल्यान पांचवे क्लास इगर्जेचे इस्कला गेल्लो हांव सदारण 2 किलोमिटर पयस आसले आनी इस्काल इल्लेशें कश्ट आसले जाल्यारय त्या हळ्ळे सुवातेंत आमकां बरें एज्युकेशन आमकां दिलां. ताच्या मागीर हायस्कूल सवी आनी सातवी कुंडादा भेट्टू म्हूण सांगून एक गोवोरमेंट इस्कॉलांत हांव शिकलो. मागीर लागशी आमकां घरा लागीं एक न्हंय आसली आनी न्हंय उतरून वचूंक कश्ट इस्कॉला वचूंक आनी कश्ट आसले त्या देखून खारखोळ वचून बडीगांदरा व्हरून एका ह्या जाका सांगाता रावून हांव थंयसर म्हजें SSLC कंप्लीट केल्लें. आनी ल्हान आसतनाच आमकां एक बरी एक कश्ट कशें आमी कश्ट काडून गळोवन आमी जिनेंत वयर येवंक जाय तें एक बरी बुन्याद कुटुंबांतावन म्हाका मेळिल्ली म्हणयेच. ताच्या उपरांत कितें जालें म्हळ्यार म्हाका एज्युकेशनांत इंट्रस्ट नातिल्लें. 10वी जाल्ल्या मागीर हांवें स्टॉप केलें पूण आमचें दुबळें कुटुंब हांव काम करूंक सुरू केलें हांवें
camon te corunto ce cam. Tămga gotta să nangu corunto ce cam mlear. Eclean ruku doborno, eclean voira ni eclean săcăile, polincărci, ia rucat circe. Tăsele, ecle hard cam, costange cam. Punu tantu bre am ca pagmentalo. Voi. Ani maca chelant, mostu abirus. Ani cabarint, am esesel și astana, ai sculând astana. Mostu cu am spardeant baghetle. Mostu ina mama ca cabarint melile, sport santi melile. Ta ce upranti maca melian, mostu melian. Semelian astana e o mostu games sunt, sport sunt mucarasello. Ani kelta kelta am kam karta astana sanje che am kelong etalo yuta sangata maka boboro apur baso sambandh yuva jana sangata asulo bore sangat ponam ka te halli cha swatyant mastu tarnate ani sangat pon mastu bore astale ani sanje che beta astana ek dis hosen dalengi am kelta astana podlo muja angar te exam podle ani mujo hat fracture zalo ta cha magir kam karun jalna sadar ni ek deed maino ta bandage galla magir gunzalo puno hard kam karun ko korno zom sang daktaran sangle kam sottalo to bolam so adlo gouli amcha mangalur so dharma adhyaksh basil disoza to naravi pesta kailo ta ka betlo ani tane ek announcement kelle tin sir bidar mi samak एक रिटायर्ड शिक्षक दोतोन शिकोंक गरज आसा म्हूण सांगून आनी हांव त्या वळ ताका भेटलो आनी म्हाका आशा आसा म्हूण सांगलें हांवें तो इमिडियेटली जायत म्हणलो हांव तरणाटो जायत म्हणलो आनी म्हाका कन्नडांत तरबेत करच्या खातीर मंगळा ज्योती थंयसर एक म्हयनो थंयसर रावून कन्नडा दोतोन शिकलो आनी भोवशे 1980 आणि 4 इसवेंत हांव बिदारा गेलो बाजील बाबाच्या प्रेरणातून तुम्ही तेही सर बिदारांत येऊन पावल्यात वय वय ताने मका जायत म्हणून सांगले मग थंय ते बिदार मिस हांव ॲक्च्युअली स्टार्ट झाले हांव 1984 अंत गेल्लो ते स्टार्ट झाले 1982 अंत ते बाजील बिस्पाणस प्रारंभ केले भोव अपर बायचे भोव अपर बायचे मिस हांव एक सोम्याचे शेत म्हूण सांगेत आतां बिस्पो रॉबर्ट आसात तो तो वळ ते ह्या जाग जावन आसले आनी ताणें ते सुरवात केल्ले एका बड्याच्या रुमांत रावून ते मिस हांव ताच्या सांगाता दोग जाण ब्रदर बड्याच्या रुमांत रावून सांग आराम केल्लें ते आतां ते वाडलां भोवा पुरबायचे मिस हांव जालां ते आतां थंयसर सौदा मिसवटाणे आसात आनी सबार इस्कोला आस्पत्र आसात सेवा संस्थो आसा आमचो ऑर्बीट म्हणलो सेवा संस्थो आनी तें मिसांव बरें जालां बेसांव देवाच्या बेसांवांनी भरलेलें मिसांव भोवशा थंयसर सबार याजकांनी धर्मीक भाव भयणींनी लायकांनी भोव अपुरबायची सेवा थंयसर दिल्या तें मिसांव तितलें वाडोत येज जाल्यार भोव मस्त जणांचो गामो थंयसर पडला आनी प्रत्येक थरान बिस्प बॅजील ताका त्या मिसावर इतलो मोग आसलो इतलो हुस्को आसलो अप्पर बॅन जतन घेतालो ताच्या मागीर ताची जबाबदारी बिस्प रॉबर्टाचेर पडली आनी ताणें सुरवात केल्ली आनी ताणें भोव ताणें भोव अप्पर बॅन ते मिसांव बांदून हाडला सगळ्यांकी सांगाता घेवन जे कितें त्या मिसावांत गरज आसा कसली पुराय सेवेची गरज आसा ती समजून काण घेवन सगळ्यांक सांगाता घेवन ते मिसांव तांणी बांदून हाडलां अपुरबायचें म्हाका भोव मोगाचें हांव आतां फाटी आयलां तशें म्हळ्यार मोग ना म्हूण न्हय मिसावाचेर मस्त मोग आसा म्हाका कित्याक त्या मिसावांत हांव न्हू म्हज्या ह्या जागपणांत हांवें तृप्ती जोडल्या आनी कितें एका ह्या जाकान करूंक जाय तें म्हाका करूंक साध्य जालें हांव त्या मिसांवा वरवीं 1983 बाल्की मिसांव स्टार्ट जाल्लें बिदार आसलें थंय जावन बाल्केक शिफ्ट केलें म्हणजे बाल्केक स्टार्ट बाल्कीन स्टार्ट केलें आनी एका तालुकान स्टार्ट केलें तें
थंय घर नातले आमकां एका बड्याच्या रुमांत आसले थोडे रिजंट ब्रदर येताले ते येताले फाटी वेताले आनी तो वडू आमचो तांचो निर्देशक हांव ल्हान आसतना म्हजो फिरगज ह्या जाग जावन आसलो बाप बेंजामीन डिसोजा वय ताणें स्टार्ट केल्लें आनी तें तांची रीत रिवाज आमचे बरें न्हय हांगा जे कितें आमची बाबार्थाचे कुटुंबां आसात जे कितें हांगा इगर्ज आसा आमची बाबार्थाची रीत रिवाज तांची न्हय थंय थंयसर दुसरी रिवाज थंयसर जेजूक वळखोचो लोक आसलो एका जातीचो लोक जेजूक वळखतालो पूण तांचो बाबार्थाची थरबेत जावं नातली तांकां फेस्तां परबेक मात्र ते सांगाता येताले भजन सगळी रात भजन ह्या देवाचें उतार ते नियाळटाले पूण हप्त्यांक इगर्जे गिबेचें गुडीगिबेचें तें पुरा तें तांच्या संस्कृतेंत नातलें आमी गेल्ल्या मागीर आमकां तांचे कॉन्टेक्ट जालें त्या लोकांचे कॉन्टेक्ट जालें थोड्या फुडाऱ्यांक मुखेल्यांक घेवन तांचे कॉन्टेक्ट जाले आनी आमी तें बाबार्थ तरबेत करचें तें काम आमी हातीक घेतलें आमी हर एका दिसा सांजेर एका हळ्ळे घेताले हांव त्या लोकांक भेटतालें हांव तांकां सांगाता हाडतालें हांव तांकां क्रिस्तांव शिक्षण शिकयतालें हांव भजन देवाचें उतार परगट करतालें हांव आनी उपरांत क्रमेन तांकां शिकप गी आनी सेवेचें कितें गरज आसा ती आमी दिवंक सुरू केली तशें तांचें मिसांव प्रारंभ जालें आनी हांव म्हाका तें मिसांव बरें लागलें कित्याक म्हळ्यार एक ह्या जाक थंयसर आमच्या ह्या जाकांनी म्हाका बोवा पुरबाय असो सांगात दिला ताणें म्हजो मोग केलो आनी म्हजी जतन घेतली ताणें मात न्ही ब्रदर्स जे आसले फ्रेंड्सा भाशेन आसले ते एक भोव बरें लागलें म्हाका आनी हळदेंच लोक म्हणटालो म्हाका कित्याक एक हांवें भजन हांव भजन शिकलो हार्मोनियम शिकलो तबला शिकलो तांच्या संस्कृतेक हांव तांच्या संगता काले संस्कृतेक समाज जावन हांव सरलो म्हाका एक्सेप्टन्स आसले त्या देखून म्हजी कितें आबिरूस आसली म्हजी कितें तालें देणी आसली ती उर्जीत करूंक ही एक अवकाश आनी थो व्हड हांवें एक आतां हांगासर तें हांवें रसरलें थो व्हड रसरलें 1986 1986 हांवें रसरलें भजन येसू आमी व्हडले कुरुबार तें आतां हांगासर तें कोणाचें म्हूण गोत्तू नातलें तें हांवें फस्ट तें रसरलें थंयसर थंय एक कॅटेकिस्ट जावन वय ताचे उपरांत म्हाका पाद्रप जाल्यार कशें म्हूण सांगून म्हूण थंयसर जाल्लें म्हाका तें पाद्रपाणें सांगलें म्हजे सांगता आसो ह्या जाग थंयसर आसरलें आनी तांचे कडेन सांगता आसतना भोव बरें बिस्पा कडेन सांगया बिस्पे येवंक आसा आनी बिस्पा कडेन सांगल्यार बारीक खुशी जाली तांकां आनी बिस्पो म्हाका मस्तो सपोर्ट करतालो आनी मस्त मोग करतालो तो आनी ताणें इमिडियेटली म्हाका अरेंजमेंट केलें फाटी आयलो 1986 इसवेंत हांव फाटी आयल्या उपरांत म्हजी पी यू सी जावं नातली पी यू सी करच्या खातीर मायनर सेमिनरी ग्लॅडसम हो मंत्र रावण थंयसर मायनर सेमिनरी दोन वर्सां पी यू सी केली हांवें ताच्या उपरांत सेमिनरी शिरवलो 1989 सेमिनरी शिरवलो ओरिएंटेशन एक कोर्स म्हाका प्रमोशन दिलें म्हजे सांगता आसल्यांक डिग्री करूंक भायर धाडलें म्हाका फिलॉजॉफीक धाडलें फिलॉजॉफींत फिलॉजॉफी सांगात म्हाका डिग्री करूंक म्हाका सांगलें मानसा गंगोत्री मैसूर युनिवर्सिटींत हांवें गंगोत्री हें म्हजी डिग्री केली सांगतास तत्वशास्त्र फिलॉजॉफी केली रिजन्सी म्हाका बिस्पान नाका म्हूण सांगलें बिदारान 3 वर्सां आसलो हिणें तूं पुरो म्हणलो मागीर डायरेक्ट म्हाका थियोलॉजीक धाडलें 1987 म्हजी ओर्द जाली ताच्या मागीर म्हजें म्हाका बिदाराक धाडलो मिसांव त्या बिदारच्या मिसांवांक म्हाका गोळीबापान धाडलो वय पयलें 2 वर्सां सायक याजाक सानपुरांत सानपूर म्हणल्या एका ठाण्यांत मिसांव ठाण्यांत 2 वर्सां आसलो थंयसर बरें जालें ताच्या उपरांत बिदार मिसांवांत एक नवें सांव आयलें
temele are doar munseră, bidar, bidar cea e că pramă cu zagiane, rabonă, ami hălile în ghetalea. Ia zagiane ele și anculam casele. Atâtane, bidar misam acea ia zacane, goli bapane, aia godilane, sangata melonă, e că tani nirdar ghetlo e că. Tot bo apăr băsul nirdar munceangheta. Ami hâlle într-o sonu, loc an sangata ravonu, tanca sangata ravonu, mi s-au încălăr că șenghi, mi s-au încălăr, nu mi-i cinta. Păi, te măcai sărle, păi le, tu e tai ghi, mi s-au încălăr. N-am cuși, că de-amle rasă le gără măcă cuși în asul lău. Până goli bă pani sărle, ne mi s-au încălăr, zait mi s-au încălăr, măgăr, zait mi s-au încălăr, au încălăr. Te ujini mulea e ca hâlle. Te însărami gudi, gudi mulea copel. Tăi în tâncea bășin gudi muntat. Voi, tăi însăr gudi asele, bandele maatră, tăi ucta bani zaună, am ce în padreba gărnătăle, tăi copela cea patleane, e cu rumă, attached toilet asele, ani tăi însă nidoncu, tăi însă randoncu, tăi însă pura. Voi, avani brother, două zan asele, două un vărsa raulea. Până, ele și căstange asele, când am lăr, am ca vegli sau înscrătiti, bidarci, ani angaci polungeleare, vegli, musturitin vegliti, javana, ami angasit jotau, te roti, ani dal, ani te tic, ticsan, te bari castance. Până ami am ce smâlne, randapte, cartele, până hâlle gelea velare, tance sangata jotalea, te insutore puti rautalea. Tei dacte dacte jopuri garanțele, pun tânce sângeta să amii tei însur răutere rătii răutălea, că dăm ne-am cerut vehicul nătălle, viavasta nătălle, poisa sur holio poisa stăleau, sânge ce vakta iatăleau, vosun băjan cartăleau, tânce bed cartăleau, tânca doțun ce caităleau, ani am ce sângă am ce serva sânsta surlo, serva sânsta mocantre, că tei însur întor serva diu casa, amii tei ditălea, serva pramuk zauna mi serva ditălea. Bail munchanche sang saunste self help group muntau te banduna hartalau burgyank amche education ak ami tuition detalau ani yuva janank tanche sang ami banduna hadalle ani reitan khatir yojana mingalle reitra jalanayana yojana yojana mingalle sudharan 3000 ekrant tya muja ujini kendra cha सकळी धर्माच्या जाती घातीच्या लोकांक ते आसा केले योजन तांचे ते बुई पोडील पोडली बुई पोठ्यान ताने सगोळी करचाक बेसाई करचाक तांका मी कुमक केले तक ते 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 पोंड काण उदाक जीरो उंचे आणि काट गलचे आणि पथोरो अंतला पथोरो काढचे आणि बोलिंग काढचे ते टेम्पोरा ते अपुरबायचे ते सगळ्यांना पसंत झाले आणि तांतू दादल्या मनुष्याचे संघ संस्थे आम्ही करू न त्यांची आर्थिक परिस्थिती सुधाराशे केले वय असे अभिवृद्धी भुरग्यांक जाऊंक पुरो आमची सेवा भुरग्यांक जाऊंक पुरो तरणाट्यांक जाऊंक पुरो आमच्या स्त्रियांक जाऊंक पुरो दादल्यांक जाऊंक पुरो असे विविध रीतीने सेवा आम्ही थंयसर दिल्या आणि स्पेशली हांवें थंयसर केदोळा तें मीस हांव स्टार्ट केलें चड वत्तू दिल्लो हांवें बाबार्थ बांदून हाडच्याक कातोलीक बाबार्थ बांदून हाडच्याक त्या केंद्रांत सादारण आमसो म्हणलो एका जातीचो लोक सादारण एक 60 कोटी आसली थंय तान मागीर दुसऱ्या हळ्ळेंक हांवें वचूंक आसलें आनीक एक 5 हळ्ळ्यो म्हाका आसल्यो सो त्या हळ्ळेक सांजेच्या वक्त आमी येताले हांगासर हांवें रावल्ल्या मागीर हळ्ळेंत लोकां सांगाता रावून मिसांव केल्ल्या मागीर जाल्ली प्रगती भोव अपुरबायची कित्याक म्हण सांगल्यार ते पळयताले आनी लोकांक लोकांक थंय वचोंक आमकां सवकासाय आसली लागींस तांचे सांगाता आनी खंयचे चाटवाटक्यो करूंक आमकां सालीस जाताले आनी मिसाक मीस हर एक दिसा मीस आसलें भुरग्यांक हांव सकाळीं उठोवन तांच्या घरा वचून भुरग्यांक हात धरून हांव आपोवन हाडटालो ही गजेक आपोवन हाडटालो आनी कितलीं भुरगीं सदारण सकाळींच्या मिसाक त्या हळ्ळेची
30 तां 40 भुरगीं वय तितलीं भुरगीं सांगाता मेळटालीं आनी ती वाड आवड बबार्थाची वाड आवड भऱ्यान जाली आनी हें पळयलो लोक हांव पयलीं स्टार्टिंगार येता आसतना एक कितलीं 10 बायल मनशां एक 5 दादले आनी एक 10 भुरगीं इतलो लोक त्या गुडींत आसतालो क्रमेन एक वर्सा भितर ती सगळीं गुडी भरली सदारण एक 150 लोक ते भरून मागीर तांणी भायर बसचें पडलें हय ताच्या उपरांत आमी दुसरें आमच्या गवळी बापा सांगाता दुसरें योजन आनी एक इगर्ज बांदचें तें बरें केलें आनी विविध हळ्ळी आनी कितें गर्ज आसा खंयसर गुडी जाय जाय तें पुरो आमी केलें पूण तुमी तर म्हणटा आसतना आंगाच्या बरी कोडियाळा बरी उडपी बरी बसां मेळनात एक कम्युनिटाक पूण थंय कांय बसां नात म्हण हांवें आयकल्यात आनी थंय तो तुमी पयस वचूंक एका कुशीत आनी एक वचूंक 5 किलोमिटर म्हणसर लगभग बसां आसनात म्हण आमी आयकलां आनी अशें आसतना तुमी कशें तें वचून मिसांव तुमचो वावर तुमी प्रगट करतले पटी सोलून वेताले थोडे पटी ते आमी ते लॉरियर गेल्लें आसा मस्त वत आसता वत मस्त आसतालें पूण क्रमेन आमकां म्हाका एक बायक दिल्लें क्रमेन म्हाका बायक दिलें मागीर ते बायकार येतालें पूण बायक दिल्यारय थोडे पटी अर्द्यार हात दिताले ते पंचर जाल्यार लोटून हाडले राती लोटून हाडले आनी जाल्यार थंय तूं सोडून न्हू आमी पांय वाटेर आयिल्ले हांव आसा असले मस्त कश्ट आनी आसले पूण कश्ट कितले आसल्यारय त्या कश्टांत हांव न्हू आमी मस्त शिकल्या म्हाका मस्त बरेंपण भोगलां ह्या जागी आनी एक थंय म्हजे कडेन एक बायक मात्र आसलें हळ्ळेन कोणा कडेन बायक नातिल्लें आनी ताचे वरवीं हांवें मस्त सेवा दिल्या लोकांक कित्याक म्हळ्यार राती खंयच्या वेळार म्हणना तांकां तांची भलायकी बरी ना जाल्यार म्हजें बागीर येवन तापोडचें ಫಾದರ್ ನನಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಸಹಾಯ ಮಾಡಿರಿ ಫಾದರ್ ಆಸ್ಪತ್ರೆಗೆ ಕರ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಮಧ್ಯಾಹ್ನ ರಾತ್ರಿ ಆಪಣ ಬರಲೇ ಆಸ ಅವೆ ವಯ್ ತಾಚೆ ತಾವು ನಮ್ಮ ಸೊ ಸಂಬಂಧ ವಾಡ್ಲ ಏಕ್ತೆ ದೂಸ್ರೆ ಯು ವಜನ್ ಯು ವಜನ ಸಂಗಾತ ಎಕ್ ವಿಶೇಷ ಮಿಸ್ ಅವ ಹಾವೆ ಥೈಸರ್ ಕೇಳ ಆಣಿ ತೆ ಮಕ್ಕ ಹಾವೆ ಸಂಗಲೆ ತುಕ ವಡಲ್ ಸಂಗಲೆ ಕೇಳಂತ ಆ ಬಿರೋ ಸರ್ಡ್ ಮಿಸ್ ಅವ ಅವ್ನು ಕೇಳ್ಟಲ್ಲೋ आनी म्हजो खेळ पळोवन बारी ते संतोश पावले हांव बरें क्रिकेट खेळटालो वॉलीबॉल खेळटालो आनी तांचे सांगाता त्या ते म्हजो खेळ सगळ्यांक आमच्या त्या आमच्या सांगात आमच्या जातीच्या लोकांक मात्र न्हय त्या हळ्ळेच्या सगळीं लोकांक युवजनांक सांगाता हाडूंक म्हाका तें खूब मोग जालें आमी खेळटाले ताच्या मागीर क्रमेन हांवें टुर्नामेंट स्टार्ट केले आनी ह्या टुर्नामेंटांत हांव न्हू कितलें बरें म्हूण जालें म्हूण ना पयलें पुरो झगडें जातालें टुर्नामेंटांत पूण आमी टुर्नामेंट कंडक्ट केल्ल्या मागीर तांकां अशें भोगलें युथांक पात्र्या भोवा पोरबायन शिस्तेन आनी कितें नीत आसा पळया क्रिकेटाची ह्या खेळाची कितें नीत आसा ती उखलून धरून सगळ्यांक एक कसलेक त्या रितीन तांकां भोव आमच्या वयर बरो अभिमान भोगलो आनी वर्सां वर्सां आमी टुर्नामेंट हें करताले आनी हाचे ताव न्हू म्हाका इतलो त्या तालुकान हर एका युथांची वळख जाली म्हणल्यार आमचे कडेन एक बरें टीम आसलें स्ट्रोंग टीम आसलें आमी सदांव जाऊन आमी जिखताले सगळ्या तालुकांतच आमचे कडेन एक बरें युवराज म्हणलें एक टीम आसलें बोवा पुरब्याचें टीम आनी ताचे ताव न्हू आमच्या भुरग्यांक आमच्या युवजनांक सांगात हाडूंक जालें संबंद वाडोवंक जालें आनी कितें तांकां आमच्या इगर्ज माते थावन तांकां फुडार बांदूंक जाय कितें लिडरशीप तांकां दिवंक जाय कितें पुरो आमच्या इगर्ज माते थावन दिवंक जाय तें दिवंक सालीस जालें आनी उरल्या युवजनांक जें फ्रेंडशीप केलें आनी म्हाका हरये कडेन खंय गेल्यार म्हाका फादर म्हूण सांगतालें पळय पळय ताच्या मागीर थंयसर 11 वर्सां त्या केंद्रांत हांव 11 वर्सां आसलो थंयसर हांवें इस्कॉल बंद इस्कॉल हायस्कूल भुरग्यांच्या एज्युकेशना खातीर सिस्टर एस आर ए सिस्टरां आपोस्तोलांच्यो राणयो त्या मेळाच्यो सिस्टरां वा मंजूर आसात तांची भोव अपुरबायची सेवा तांणी म्हाका मस्त सपोर्ट केला जावं परो ह्या फेथ फॉर्मेशन ह्या बबार्थ तरबेत करच्यान जावं परो ह्या समाजसेवेंत जावं परो ह्या इस्कॉलाच्या मिसावान जावं परो मस्त सपोर्ट केला तांकां आपयलें हांवें आनी ताणें थंयसर हायस्कूल स्टार्ट केलें वय ताच्या मागीर दोन चेडवां भुरग्यांक आनी चरक्या भुरग्यांक बोर्डिंगा बांदलीं आमी ताच्या मागीर एक 4 कोपेलां बांदलीं
आणि थंयसर एक इगर्ज बांदली ही खोप पयले बांदिल्ली लांड जाली व्हडली एक इगर्ज बांदली ह्या जागाचें घर बांदलें वय थंयसर मिसांव एक फळां भरीत मिसांव थंयसर जालें आनी थंय तावन मागीर हांव आनी एका केंद्राक गेलो मिसांव ठाण्याक सेंट लॉरेंस आश्रम ताळमाडागी म्हण सांगून थंयसर एक 5 वर्सां आसलो थंयसरी थंयसरी हांव आसता आसतना बरें सकाळी बाबार्थ बांदून हाडचें काम हांवें थंयसर केलां सगळ्यांक सांगता गेलां आमच्या लोकांक मात्र न्हय हिंदू या मुस्लीम कोण ते खंयचे जात कात धर्म म्हूण लेखी नासतना सगळ्यांक सांगता हाडचें काम हांवें थंयसर केलां म्हाका ते तृप्ती आसा थंयसर मागीर म्हाका अशें बघलें की म्हजी एकली भलायकी बिगडली सो इल्लेशें थोडे तेंपो मिसांवां धावन फाटी गांवाक या म्हूण सांगून बघलें म्हाका सो तशें हांव फाटीं आयलो हय अशें बिदारचें मिसांव म्हाका पर्सनली एक समाधानाचें आनी म्हाका अशें बघलें की म्हज्या ह्या जागी जिणेंत अशें बघलें की अस्कतकायेंत म्हज्या अस्कतकायेंत सोम्यान म्हाका बळवन केलें जावं परो मिसांवांत या हांगासर आमच्या हांगासर आयिल्ल्या मागीर कितें मिसांव हांवें केलां म्हज्या अस्कतकायेंत सोम्यान म्हाका बळवन केलां आनी जें कितें हांवें हातीक घेतलें हर एक कामांत सोम्याचो आदार म्हाका फावो जाला बरें फादर आतां बिदर तुमकां आतां तोंड सोडून येता ना कंडिजोन इल्लें दूख भोगलें कोण ना कित्याक तुमी मस्त लक्षिल्ल्यान तांच्या थंय साडावळ आसल्यात युवा जाणां सांगता आनी सकटां सांगता आनी थंयसर तुमकां थोडी मोगाची तुमची गडितां आसा ती सोडून वेता आसतना साबार आसात साबार आसा त्या लोकांक सोडून येवंक केल्लेशें कश्ट भोगलें म्हाका म्हाका येवंक जाय म्हज्या भलायके निमतीन मात्र येवंक जाय नासतना नाजाल्यार सोडून येवंक मनांतलें आजुनूय म्हाका बिदार मिसांव असो मोग आसा त्या लोकांचो मोग आसा वय एकादोळ्या म्हाका मुखार पळयां कशें जाल्यार फाटी वसोंक की अवकाश आसा कितें म्हळ्यार भिस्म म्हाका बरें करून हे फाटी म्हूण सांगलें आसा गोळीबापाणी परत्यान फाटी हे म्हूण सांगलें आसा त्या लोकांनी हे ह्या फादर फाटी हे ह्या फादर म्हूण सांगलें आसा आतां बिदर थांव तुमी फाटी येतना गोंगोळीन तुमकां बो आपुरबायेन तांणी स्वागत तुमकां मागलो म्हूण आयकलां हांव हेच्या पयलींच थंय वेदी तयार केल्ली तांणी फादर प्रावीण आशिल्ले म्हजे सांगता बिदर आशिल्ले तांणी पयलींच सांगलां फादर आल्बर्ट येता तुमकां आमचो फादर जे आमचो तांचो उपाध्यक्ष जेराल्ड क्रास्त आसलो तो हांगा खंयसर आमच्या कुंदापूर रावता तो सो फादर प्रावीणाची आनी जेराल्ड क्रास्ताची साळावळ आसली कोण येता आमकां म्हणटा आसतना भोवशा प्रावीणान सांगलें फादर आल्बर्ट येता म्हजे विशयन तांणी सांगलां अभिप्राय बरी दिल्या आनी वेदी थंयसर तांणी तयार करून दवरल्या सो लोकांनी बरो येवकार दिलो म्हाका मंगळीची फिरगज आज पळयत आसतना भोव सोबीत दिसता ताची आलतरंदू इतल्या बरी सोबीत रितीर बरी जाल्या आनी आमी जायते पटी भेटयतना भ्रो एक भितर पीस म्हणल्यार बरी शांत रितीचो वातावरण थंयसर आसा जाल्या आनी हाका भोवशा तुमी कारण जाल्यात फिरगज जावं पुरो हॉल जावं पुरो आनी त्या वेळार तुमकां लोकांनी थंयसर दिल्लो संगत कसो आसलो तांचें योजन बिस्पान सांगलें म्हाका योजन आसा म्हूण सांगून पूण तांणी म्हज्या मुखार दवरलें पूण म्हाका धैर ना कित्याक म्हूण सांगल्यार थंयसर तांणी जमो करून दवरले पयशे नातरले पयशे कांय जमो करून दवरना प्लॅन आसा पूण पयशे नातरले धैर खंयच्या धैरान येचें येदें व्हडलें प्रोजेक्ट हातीन घे जाल्यार जाता पूण म्हाका अशें बघलें की तांणी म्हजे कडेन येवन उलयता आसतना तांकां धैर आसा जाता म्हूण सांगून जाता फादर आमी करया म्हूण म्हणाले ते तशें ना न्हू म्हाकाय ते धैर दिता जाल्यार म्हणना सांगा तांणी करचें तांचें योजन तांणी प्लॅन केला म्हजें योजन हांवें तांकां सांगलें न्ही ताणें योजन सो जायत म्हूण सांगलें हांवें जायत म्हूण सांगल्यार बारीक उशी तांकां आनी सकाळी सांगात मेळ्ळें आमी गोवळी मंडळींत खंयच्या खंयच्या आमच्या मंडळींत घालूंक आसा तातूंत पुरो डिस्कस केलें आमी निर्धार घेतलो पयशे जमो करूंक तयाराय केली सगळ्यांचो साकार सगळ्यांचो साकार भोवशा हांव चिंता मोरी मायेचें अजाप तें थंयसर पयलें अजाप जाल्लें गंगोळींत भोवशा मोरी माय तिची ससाय मस्त मजत म्हाका बघली आसा म्हाका बघली मोरी मायाची मजत म्हाका मेळ्ळी आनी पयसो इतलो कश्ट काडल्यात आमी कश्ट काडूंक जाय हांव बॉम्बे गेलो गोंयांत गेलो
ishin Dubai gelo, Abu Dhabi gelo, amcha hari eka kutmag betlo, ani amcha varadyant ashe jama zalo, paisa jama zalo. Yo jan start kele. Sakkade boryan zale. Lokancho sahkar bo vapar bhayeso. Ani tya uprant tumka Pius Nagar Firga chhe ki yon angasar ailya uprant angaso lok tumka ani Firga kashi zale. Pius Nagar apur bhayche Firga. एक विशेष म्हणेत की त्याक अंगासर तो आम बावर्त पळेता लोकांचो गुंड बावर्त आणि सकाळींच्या मिसा वेळार लोक पावण सेतावन शंभर लोक सकाळींच्या मिसाक 650 मिसाक हजार जाता ते पळोवन आम मस्त संतोष पावलो एक ते दुसरे लोक साधो ह्या जाका थंय एक विशेष मोग तांकां आणि अभिमान या सकाग हरियकले येऊन बेसाव मागतात ते एक बहुच तांका बेसाव हरियक कुटमाग बेसाव जर तर मालगड्याने येऊन बेसाव मागचे ते हंगासर पळो मळता आणि बुर्गे हरियकले बेसाव मागतात पोच मालगड्यान ताऊन देऊ नाही એટલે बुर्गे शिकल्यात आणि बुर्गे अपुर बायचे का आलतार बुर्गे आमचे तर नाटे सीएलसी बुर्गी बसांचो संगत पण मका बरो लागता थोडे वटी पोखरी पण असतात ला लहान पोखरी पण असतात पोखरी पण असून दे ते बरेच थोडे वटी ते पोखरी असले तर मागीर बरे जातात त्यांचे सांगत हा मेथड जाता केळान जाऊन परो या विविध छटवट घेणे मेथड जाता मागा दादोस काय या फिरगजेन दादोस काय फिरगजेचो लोक बरो असा होय आता हा मुजो संभ्रम हा आशेल्लो नाही हा आशेल्लो नाही आणि थानेस आमचं या जा कसं कर्जय वो संभ्रम करीसय आमचो ह्या जाग म्हणले एक चिंता आपतांचे ते आसून मोग दवरून आणि करीत असात वर तो संतोष हांवें सांगला सिंपलार कर हा म्हण सांगून सिंपलार कर हा म्हण सांगल्यार हांव चिंतन आता तुमची तयारी पळयता आसताना तुम्ही भो व्हडल्या रितीन खर्चार आसात एक रेग जाऊन ह्या पंचोत्सवाच्या जुबले तुम्ही आचरण करता आसताना आमच्या फिरगज घरांक पियुस नगरच्या फिरगज घरांक सांगून कितें आशेतात च्या वीक्षकांनो म्हाका तुमी हे दोन मनशान आयकले म्हजी जीवन चरित्रा ह्या जाखी सेवा तुमचे मुखार हांवें दवरली आनी मुखारय हांवें सेवा दिवंक आसा म्हजी सेवा क्रिस्ता सारखी जावच्याक तुमचो आदार तुमचें मागणें गरजेचें जावन आसा म्हज्या खातीर मागा आनी तुमकां सर्वांक देवाची विंचणार आशिर्वादां हांव तुमचेर मागतां देव बरें करो बरें फादर तुमच्या सर्व मिसां वावरांत आतांचे मुखल्या तुमच्या सर्व मिसां वावरांत आमच्या सर्व विक्षकाच्या तर्फेन म्हज्या तर्फेन सर्वांच्या नांवान तुमकां बरें मागतां उल्लास पेटयता तुमच्या मिसां वावरांत यशस्वी जावं दी म्हण आमी आशयता मात्र न्ही आसतना इदोळ पर्यंत आमच्या संगता इतलो वेळ तुमचो अमूल्य वेळ आमच्या संगता दिल्ल्याक परत एक फुडें सर्व विक्षकाच्या तर्फेन तुमकां काळजांत देव बरें करूं म्हणटा